आमचे जाल्यार तुका धमकी येता. तुका केन्ना धमकी अशें येयल्या? म्हाका येताच. धमकी येता तुका? फोंडेच्यान येता, मागीर व्हडल्या गोंयसान येता. व्हडल्या गोंयसान आमचो एक दीस धमकी म्हाका हेणें दिली, राजेश फळदेसायन. हांवें म्हणलें बीग स्टेटमेंट. बीग स्टेटमेंट न्ही, म्हाजे कडेन रेकॉर्डिंगूय आहलेलें तेजें. सो एक्चुअली तें आहलेलें. तेका हांवें सांगलें तुका जाय तेन्ना मार रे. आमचें कितें गेलां, एकूच भाशेचो लोक 100 भाशेन प्रोटेस्टार जातात. लोक खंय म्हूण वयतलो. गेले ते दिसांनी EVMाची म्हणून प्रोटेस्टां जाली, मिटिंग्यो जाल्यो. 10 दिसांनी मिटिंग्यो, 5 दिसांनी मिटिंग्यो. खंयचो लोक वयतलो? आय थिंक द लिडर्स ऑफ RG, इफ दे वूड हॅव टेकन अ बॅक सीट दिस इलेक्शन फॉर द लोकसभा. सी आय वूड फुल्ली एग्री दॅट असेंब्लीन तेमी बरें बिल्डअप करून एक 10-12 सीट येयली म्हणटच कितें केल्यार जातालें. आतां एकूच सीट आहा आनी लोकसभाक आतां तेणें कॅन्डिडेट घालप इट इज रायट. बट टेक्निकली एंड कॅल्क्युलेटीव वायज आय डोंट थिंक इट्स गोइंग टू वर्क आउट एनीवेर. नाव लोकांच्या मनान एक दुबाव कितें आतां असल्या टायमार वेन वी डोंट वॉन्ट BJP, वाय इज RG ट्रायंग टू फील्ड अ कॅन्डिडेट? सपोज RG इंडिया ब्लॉका बरोबर जॉईन जावपाक नाका बरें. So he could have stayed away from contesting this election. Let's wait for the assembly. He would have got sympathy in the next assembly election. They would have done much better. RG बरे average 45,000 कितें votes पडले साऊथ गोवा. काँग्रेसाक उलयत 1,96,000. BJP 1,91,000. हे जाले 4 लाख. हे जाले 45,000. मागीर आम आदमी TMCन तेमी 25-30,000 काडले सावथाक. तूं आतां म्हाका सांग, लेट मी से आय एम विथ RG नाव. लेट अस से काँग्रेसाचे 25% मायनस कोर, ते RGन येयले. दॅट कम्स अराउंड 50,000. RGचे 45 आले तर 95 जाले. चलो BJPचे तूं 10% काड. BJP वोटर विल नॉट शिफ्ट मोस्टली. 10% काड, तेही घाल तितून आनी 20,000. देन ऑल्सो RG विल कम अप टू इवन 1,10,000. आता काँग्रेसाचे तूं मायनस करून, हांव म्हणटा काँग्रेसा कडेन तरी आसता 1,50,000 जातात. BJP कडेन मायनस करून 1,70,000 जातले. तर हितून कितें जातलें? फायनली BJP विल कम. येवका तुमकां आमच्या आनीक एक वॉक द टॉक शोआक. आनी ह्या शोआक आमी एक असले मनशाक हाडल्या ज्या मनशान 30 वर्सां जालीं एक्टिविजम करून व्हडले प्रोटेस्टांत भाग घेवन लोकांचे इश्यूज फुडें काडून आनी आतां तो सोशल मिडियान इतलो एक्टीव आसून आमी येवकार करता एंटनी डिसिल्वा साऊथ गोवाच्यान. एंटनी, थँक्यू सो मच आमच्या शोआक येयलो म्हणून तूं. थँक्यू. आनी तूं ऑल द वे पणजे येयलो म्हणून आनीक थँक्यू तुका. ना, आय एम व्हेरी ग्लॅड दॅट अलर्ट गोवन सारखे चॅनलान म्हाका एक संदी दिली म्हणून. And it was not a trouble. कित्याक अलर्ट गोवन इज डेफिनेटली इम्प्रूविंग and people are watching you. थँक्यू सो मच फॉर दिस कायंड वर्ड्स. पूण आमी आयज तुमकां क्वेश्चन विचारले तेजे तुमी आमकां सॉत इन्फॉर्मेशन दिया, कित्याक आमकां खबर ना सावथाक कितें म्हूण एक्चुअल घडटा तें. आनी ताका लागून आमकां दिसता तुजो एक इम्पॉर्टंट रोल जातलो. जे लोक गोंयचे लोक पळयता ते सावथाचे इश्यूज कितें आहा ते जाणून घेवन तुज्या उतरांनी आमकां सांगून आमकां तूं आदार दी. पळय, सावथाचें सांगपाक म्हणल्यार एज ऑफ नाव सावथाचें इतलें डिस्ट्रक्शन कंप्लीट जावंक ना. द डिस्ट्रक्शन प्रोबेबली स्टार्टेड रायट फ्रॉम द नॉर्थ कमिंग टुवर्ड्स कोर्ताली म्हणल्यार जाता, गोंयानूय जाता, बट दे आर स्पॉरेडीक जातात. आनी ती स्पॉरेडीक जाता तेन्ना कितें जाता, सावथाचो लोक दे आर मोर अलर्ट आय फील विदाउट डिस्क्रिमिनेशन नंबर 1. एंड सावथाचो लोक भायर सरपाकूय दे आर मोर विलिंग. So they come out. So कसलें protest जाता तेन्ना कितें जाता, see always a lot of people from the south they gather, they come together to show their unity गरजे वखदार, which nowadays I think नॉर्थाक लोकांनी सोडून दिल्लें कशें. सो तुजे हितून उतरांनी साऊथ गोवा इतलो डिस्ट्रक्शन हाका लागून जाता कित्याक बिकॉज दे हॅव टू मच ऑफ युनिटी एंड दे आर मोर एक्टीव एंड अलर्ट. या सो डिस्ट्रक्शन करपाचें सगळ्यांचें मन आसता जे MLAचे, ते सावथाचे MLA तेच. बट जाता कितें, ह्या MLAक सावथान तांकां जाय तशें करूंक मेळना बिकॉज सावथाक कितें जालें फट करून वयर सोदता. देर इज नो टायम गिवन. फॉर एग्जाम्पल IIT सांग्यार काणकोण लोक रोखडोच उठलो, इनिशियल स्टेजीचेर ते बंद पडटा
करेक्ट पूण हे जे सावथाचो मेन इशू आहा जो मुद्दो आहा जे लोकांक अफेक्ट करता डायरेक्टली स्कोल इशू आनी तेजे बरोबर तेजे डबल ट्रॅकिंगचो इशू जालो. ह्या दोनी इशूक लागून लोक कितलोच भायर सरलो पूण कोलाक लागून इतलो आमकां दिसना लोकांचो वावर. कित्याक म्हणटा तूं मे बी दे आर टू टायर्ड ऑफ प्रोटेस्टिंग टू मेनी टायम्स. इज इट द सॅच्युरेशन पॉयंट पावले म्हणटा तुमी? हय एक्चुली लोक मरे आतां एक आवटीन सॅच्युरेट जाल्लो आसा. डे इन एंड डे आउट प्रोटेस्टां चलतात. हय एकूच भाशेचो लोक 100 भाशेन प्रोटेस्टां जातात. लोक खंय म्हूण वयतलो. केन्ना केन्ना हांवें पळयलो आतां गेले ते दिसांनी EVMांची म्हणून प्रोटेस्टां जाली, मिटिंग्यो जाल्यो. 10 दिसांनी मिटिंग्यो, 5 दिसांनी मिटिंग्यो. खंयचो लोक वयतलो? आनी चडशे मिटिंगेक कॉमन लोकूच आसता. दिसती पडटा तोच लोक दिसती पडटा एक्टिविस्ट. सो ते एक जाता. दुसरें काम कितें जाता हिंगा सावथान कितें जाता फॉर एग्जाम्पल डबल ट्रॅकिंग जालें, कोल जालो. दीज आर नॅशनल इश्यूज एंड दीज आर व्हेरी पावरफूल पीपल. सो ऑल्ले प्रोजेक्ट्स बंद जावपाक इट इज नॉट इन द हँड्स ऑफ द लोकल पीपल, नायदर इट इज इन द हँड्स ऑफ द लोकल MLAs. तांकां मागीर डायरेक्शन वयरसान येता. सो इट इज नॉट सो इजी टू फायट सच इश्यूज. सो तरी पूण लोक ताका घोट धरून रावताच. जावं कोलाच्या आतां डबल ट्रॅकिंगाच्या हांवेंय जायते प्रोटेस्टांनी भाग घेतला. बट वी गो विथ वन होप. हांवें सदांच म्हणटा पळय, हांव एक खारवी नुस्तें धरूंक वयतालो म्हाजो बापूय. आमी कांटाळी घालतात पूण कांटाळी घालूंक वयता तेन्ना माय फादर इज टू ऑलवेज थिंक आयज घोडे एक 4-5 घांतोणी मेवतल्यो. But it is not that always you get that fish. Sometimes we have to come empty-handed. So we do protest, but it doesn't mean all the protests will give us fruits immediately. Some fruits come later. Now, for example, in case of illegal bungalow at Old Goa, जायतो लोक झगडलो. पयलो इनिशियली लोक आयलो इल्लीगल बंगलो खंयच्यान आसा नॉर्थाक आहा, पूण लोक थिंगा येतालो तो चडसो कोण सावथाचो. तरी पूण लोकांनी घोट धरलो तो. आयज तो बंगलो बंद आसा. दॅट इट सेल्फ इज द इनिशियल विक्ट्री. केस चलता. And that bungalow is not belonging to Chirimiri people. It belonged to one of the topmost BJP spokesperson along with her family, NC Shaina. And he took a full backing ashile. Backing right from Maharashtra to central government backing ashile. And itlo legality korun taka adown dollo. See, first step is to stop it. Second, stop it to get rid of it. So the process is there. It is not that people have given up on it. There are different people working from different angles. Many people are working. So तसे जायते थोडे व्हडले मुद्दे असतात सेंट्रल गव्हर्नमेंट टायप मुद्दे. तेंचे फुडें आमचे सारके एक्टिविस्ट फट करून काम करूंक जायना. बिकॉज आमकां एडवोकेट करूंक जाय, लॉयर्स करूंक जाय, आमी सुप्रीम कोर्टान वचोंक जाय. गव्हर्नमेंट कितें करता, आमचेच पयशे मोडटा आनी कोर्टान लॉयर धाडटा. वेरेज वयल्यान आमचेरूच मारता. नाव दीस इल्लीगल बंगलो केस एक्चुअली स्टेट गव्हर्नमेंट शूड हॅव फॉट. बिकॉज इट इज द स्टेट गव्हर्नमेंट ESI. पूण थिंगा प्रमोद सावंत आमचो जो CM आसा तो गप्प बसून आसा. सो देन वॉट हॅपन्स इज द एक्टिविस्ट हॅज टू कम आउट. अशें जाता. आतां पळय एंटनी तुमी म्हणले खुबशे एक्टिविस्ट भायर सरता, काम करता, आपले हितून टायम काडून असले इश्यूज घेता. पूण तुमकां अशें दिसता एक्टिविस्टाचेर केन्ना एलिगेशन जाता, अरे हांकां पयशे मेवता आसतले, लंडनान पयशे धाडल्या आनी अशें केलें तशें केलां म्हणून हे उठता सगळे आनी पळय हे करता आनी ते पयशे खातात. तुका हे एलिगेशन आयकून तुका हर्ट जाता? म्हाजेर तर अशें एलिगेशन येवंक ना, सिरियस एलिगेशन. पूण हांवें ही एलिगेशनां आयकल्या आनी आय विल नॉट गिव अ क्लीन चीट टू एवरी एक्टिविस्ट. आय मायसेल्फ इज एन एक्टिविस्ट लायक. बट देन थोडे एक्टिविस्ट आसा who are getting their त्यांची आपली पोळी भाजून घेतात. Initially they come, they make a issue out of it. मागीर they go into slumber for various reason. आणि मागीर थोडे आता एलिगेशन येतात. बट डेफिनेटली आय नो देर आर सम एक्टिविस्ट who get their favors done by going to the MLAs, ministers for their personal आपापली कामां बसून घेतात ते आणि मागीर म्हणटात ते ना रे आसूनी चलता. So this happens, but it is not that all are rotten. See, in every agitation, always there is one or two people who are bad apples. So because of that, we should not draw underlining statement. All activists are like that. अशें आसता एंटनी बाब, तुका धमकी पण येता, तूं काम तर तूं तर बऱ्यान मानना तेंचे
जाल्यार तुका धमकी येता. तुका केन्ना धमकी अशें येयल्या? म्हाका येताच. धमकी येता तुका? फोंडेच्यान येता, मागीर व्हडल्या गोंयसान येता. व्हडल्या गोंयसान आमचो एक दीस धमकी म्हाका हेणें दिली, राजेश फळदेसायन. हांवें म्हणलें बीग स्टेटमेंट. बीग स्टेटमेंट न्ही, म्हाजे कडेन रेकॉर्डिंगूय आहलेलें तेजें. सो एक्चुली तें आहलेलें. तेका हांवें सांगलें तुका जाय तेन्ना मार रे, आमचें कितें गेलां. सी नरेश बाब, हांव ल्हान आसतना न्हू, एट द एज ऑफ 7 I fell under the running train, electric train from Mumbai, local train. आणि हांव त्या दिसाक मेल्लो कसो, 7 वर्सांचो आसलो. एट द एज ऑफ 7 एक्चुअली माय लायफ इज ऑलरेडी ओवर. सो वॉट आय एम टुडे लिव्हिंग इज अ बोनस लायफ, इज अ गिफ्ट. is a gift. So, and then I thought maybe God had a plan that I would be there in times of need for Goa. So, taka lagun माझे life आज असा. So, I am giving it back. So, I have nothing to lose because this is my second life. You started very young at the age of 30 years. Almost at the age of 30, 35. You started very young in activism. But as a youth coming into this politics and field, they don't get that much support from the mature people. Do you think that's a cause? Because I'm talking with reference to RG. RG also has been part of the political situation scenario for the last two years now. पूण तिंका इतलो हे मेळना, जेत मेळना. People do not give them, though they have got a very good. No, but RG, let me tell you, it began with a very good organization. I salute to them in that terms. But त्यांचे खंय जाल्यार मरे खंय चुकला म्हणजे कितें जालां, त्यांचे ते कॉन्फिडन्स बिल्डींग पळय आहलें दुसऱ्या कडेन. वेन आय लूक एट इट जनरलायज केल्यार चडशे एक्टिविस्ट आनी चडशे इंटेलेक्च्युअल्स, चडशे नॉट ऑल, दे आर नॉट विलिंगली आर रेडी टू जॉइन विथ देम. बट तेंचे कडेन जे डाय हार्ड आहा न्ही थोडे, वेदर दे आर 10 or 100, they are real डाय हार्ड. So that makes noise. But people fail to answer me always. What are the things that you dislike about RG? Give me 3 points that you dislike. This is what they are doing wrong. Pinpoint to me things that they are not doing as per expectation. Yeah. Now see, for example, I don't know about other people. I have a blog kaha maga. I have met Manoj Parab at my place also. In fact, I was his fan. And I थोडी ताका सजेशनां घातलेली. So nothing came back to me. Now he knew me that I am a senior activist. I showed him the works that we try to put in. And मागीर तेजे ते डबल ट्रॅकिंगाक लागून, कोलाक लागून थोड्यो कॉन्ट्रोवर्सी जाल्यो. देर वॉज नो प्रॉपर कॉन्फिडन्स बिल्डींग. ना एक एकठांय करून सजेशन घेतलो तसलें नासलेलें तेजें. आय फावंड दॅट हीज वे ऑफ डिलिंग वीथ पीपल was not getting digestible. सदां त्यो धमकी टायप उतरां दिवप आनी देन गिवींग लायक इनडायरेक्टली आयदर यू डू ऑर वी फिनीश यू. सो ऑलवेज आनी ते सम थिंग्स हेज बॅकफायर्ड. सो आमी कोणाकूय ते घांटी म्हणटाले तें तेजें कॅचअप जालें. लेटर ऑन ऑफकोर्स ही हेज बिकम मायल्डर, बट देन देर आर थिंग्स वीच पीपल लायक विरेश बोरकर, सी माय रेपो वीथ हिम इज व्हेरी गुड. Very good, एकदम very good. And I am his fan because he is a very simple, cool guy, you know. So somebody like him, they should put it forward to Manoj Bab and see. I always prophesize that एक आमकां regional parties आहे. See, all this double tracking बाग कित्याक जाता, ह्यो national parties आसा. तांकां लागून आमकां कांय करूंक मेळना. सदांच आमकां रस्त्यार येवपाक जाय. बरी एक रिजनल पार्टी जाली न्ही गोंया, फॉर एग्जाम्पल हीच RG, इफ इट कॅन बी बिल्ड एंड ऑल द परसेप्शन इन द मायंड ऑफ पीपल जरी काडली, सुटावें केली जाल्यार जाता न्ही. Okay, so you highlighted one is more of authoritative leadership म्हणटा तुमी. What else do you think that RG should improve if you are going to support them? What are the things you're saying that they should not categorize everybody, Ghati and Goinkar and all those things? Are you in the perspective as all Indians are one? Yeah, see, we all Indians are one. Number one. Number two, आमी पळय कितें म्हणटा न्ही, आतां तेंचे ते पोगो बिल पळय म्हणटा गोंयकार, इट इज अ व्हेरी गुड कॉन्सेप्ट. But to concept जरी तर even if it has to go on the wheels, we need to have some majority in the assembly. Consensus आसूंक जाय, मेजॉरिटी आसूंक जाय. आनी ती मेजॉरिटी जातली कशी, फर्स्ट इलेक्शनाकूच सगळ्या RGची सिटां येतली येवची ना. पूण
ते मी फाईट दिले. आता ॲज आय नो वन ऑफ द कॅन्डिडेट्स इन अर्जीज as per statistics, I think the highest votes he got in I think in Srida or something 5,000 votes. Probably that was the highest votes. But there is another concept where they have got less than 200 votes to one candidate. And त्या टायमार जरी तर आम आदमी पार्टीकूय सांगलेले आहे तुम्ही सगळ्याक सिटां घाल नाकात. Why we have messed up with this 2022 election? It is because TMC, Aam Aadmi and RG, they have fielded candidate even where they could not garner 200 votes. आणि हे सगळ्यांनी स्प्लिट केले. सी आम आदमीनूय घातली ऑलमोस्ट 38 सिटां घातली, आरजेनूय घातली 38 सिटां, तिंगा TMC घातली. So the idea here is they say that we have full faith on the people that they will vote for them. But let's keep that aside. Let's keep this aside and let's move to this main question that we are talking about. South Goaचे issues जे हा जे म्हणटा निवडणुकेन येतले ते निवडणुकेन आरजी येतले म्हणटा तू ना तू आरजी कॅन्डिडेट थिंगाय घालतले थिंगाय आम आदमी पार्टी कॅन्डिडेट घालता थिंगाय काँग्रेस इंडिया अलायन्स घालतले. तुमकां कितें दिसता साऊथ गोवान वॉट विल बी द बेस्ट स्ट्रॅटेजी फॉरवर्ड फॉर द कमिंग इलेक्शन? First of all, I think the leaders of RG, if they would have taken a back seat this election for the Lok Sabha, see, I would fully agree that assemblyन तेमी बरें बिल्ड अप करून एक 10-12 सीट येयली म्हणटोच कितें केल्यार जातालें. आतां एकूच सीट आहा आनी लोकसभाक आतां तेणें कॅन्डिडेट घालप इट इज इज रायट. बट टेक्निकली एंड कॅल्क्युलेटीव वायज आय डोंट थिंक इट्स गोइंग टू वर्क आउट एनीवेअर. बिकॉज तूं पळय नरेश बाब आतां आख्खे इंडिया ब्लॉक म्हणून जालें गोंयचें तो मागीर कोणूय कॅन्डिडेट बसो TMC वोटींग फ्लोटींग वोट्स विल गो विथ द इंडिया कॅन्डिडेट मोस्टली. आम आदमी गेले ते फावटीन मागीर शिवसेना गेले धर तूं बारीक बारीक आनी इंडिया ब्लॉकान गोवा फॉरवर्डूय गेलो. नाव लोकांच्या मनान एक दुबाव कितें आतां असल्या टायमार वेन वी डोंट वॉन्ट BJP, वाय इज RG ट्रायंग टू फील्ड अ कॅन्डिडेट? नाव ही हॅज अ रायट फर्स्ट. But I think it would be emotionally beautiful instead. Suppose RG India bloca परत join जावपाक नाका मरे. So he could have stayed away from contesting this election. Let's wait for the assembly. He would have got a sympathy in the next assembly election. They would have done much better also. People would have realized पळय गोंयच्या पासत RGन sacrifice केलो म्हणून. आतां कितें जाता now they want to field this candidate. Fine, agreed. But कॅल्क्युलेशन वायज तुका हांव सांगता आरजीक बरे एवरेज 45,000 कितें वोट्स पडले साऊथ गोवान. काँग्रेसाक उलयत 1,96,000, BJPन 1,91,000. हे जाले 4 लाख, हे जाले 45,000. मागीर आम आदमी TMCन तेमी 25-30 हजार काडले सावथाक. तूं आतां म्हाका सांग, लेट मी से आय एम विथ RG नाव. लेट अस से काँग्रेसाचे 25% मायनस स्कोर ते RGन येयले, दॅट कम्स टू अराउंड 50,000. RGचे 45 आले तर 95 जाले. चलो BJPचे टू 10% काड, BJP वोटर विल नॉट शिफ्ट मोस्टली. 10% काड तेही घाल तितून आनी 20,000. देन ऑल्सो RG विल कम अप टू इवन 1,10,000. आता काँग्रेसाचे तूं मायनस करून हांव म्हणटा काँग्रेसा कडेन तरी असो 1,50,000 जातात. BJP कडे मायनस करून 1,70,000 जातले. तर इथून कितें जातले फायनली BJP विल कम. सो इट इज दॅट कॅल्क्युलेशन आय एम लुकिंग एट. तुवें बरो डायसेक्ट केला हेका. पूण तुमी म्हाका सांगा आतां काँग्रेसाचो लास्ट कॅन्डिडेट आनी तुमकां साऊथ गोवान कितें वॉट वॉज हिज परफॉर्मन्स इन साऊथ गोवा? आय फील देर वॉज झिरो परफॉर्मन्स. आतां तो कितें पंचायतींनी आनी स्कॉलांनी कितें कॅमेरा दिता खंय रस्त्यांचेर कॅमेरा दिल्यार जालें मरे. गोंया उरल्यारूच कॅमेरा जाय, कॅमेराची गरज पडटली मरे. गोंया कितें आहा पळोवपाचें कॅमेराचेर आतां सगळें काबार जालां. हेणें हो साऊथ गोवाचो MP पट सार्जीन पळय म्हणटा हेणें कितलेच गोंयचे मुद्दे आहलेले. ही हॅड अ ऑपॉर्च्युनिटी टू शो दॅट ही इज फायटींग फॉर गोवा. ही रियली वेंट इन टू द ताका उंगरी मारली म्हणना ताका उंगरी दिली. तूं म्हाका सांग इतलो व्हडलो बोंगल्याचो इश्यू जालो आमचो इलिगल बोंगल्याचेर. एक दीस तेणें उलयलेलें पळोवंक ना. नंबर 1. नंबर 2 आमकां दाबोली एअरपोर्टाचो इश्यू जाता. कितें म्हणलें तेणें कांयच्या काय उलोवप
हां इट इज माय बेबी आय एम द आर्किटेक्ट ऑफ मोपा आनी आतां दाबोली एक हात पांय कातरीत वयतात दाबोली सो फायनली कितें जातलें बॉडीच उरतली आनी ती एअरपोर्ट घेवन कितें करता म्युजियम करतलो जेन फ्लायट्स आर नॉट कमिंग टू दाबोली सगळे कॅन्सील जाता पूण ते कितें म्हणटात एअरपोर्ट बंद जावचो ना अरे एअरपोर्ट बंद जावचो ना फक्त अदानी आनी अंबानी येतले आनी देंवतले वास्को बिकॉज तांकां कोलाक लागून एकदम फुडें पडटलो तो एअरपोर्ट सो दॅट एअरपोर्ट वील बी इनडायरेक्टली प्रायवेटायज एंड फॉर द नेवी म्हणटा तो हे तुज्या हितून ह्या नेक्स्ट इलेक्शना लोकांनी कशें वोट करपाचें स्पेसिफिकली फ्रॉम साऊथ गोवन वॉट बेसीस पीपल शूड वोट शूड दे गिव काँग्रेस another chance or India Alliance another chance or it would be that they should look out for their choice with reference to the current performance of BJP government? करंट परफॉर्मन्स BJP गव्हर्मेंटाचे परफॉर्मन्साचे म्हाका व्हडलें उलोवपाचें ना म्हाका ते आयस्क्रीमी दिले लॉलीपॉप दिले दॅट डज नॉट मॅटर फॉर मी वॉट मॅटर्स फॉर मी यू हॅव डिस्ट्रॉयड माय गोवा अँड वायल गोवा वॉज बींग डिस्ट्रॉयड यू हॅव बीन अ सायलंट स्पेक्टेटर BJP गव्हर्मेंट सो नाव आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट काँग्रेस ऑर एनीबडी एक इंडिया अलायन्स म्हणून आसलें म्हाका एक उमेद आसलेली पीपल लायक द लास्ट पार्टी वीच वॉज देर नाव सपोज एक RG बराबर येयलेली म्हणटू इंडिया अलायन्सा बरोबर BJP आख्खीच भियेताली हाडली अँड इट इज क्लियर कट मॅनिफेस्टेशन दॅट कॅल्क्युलेशन वायज इवन इफ आय कन्सिडर RGचे वोट शेअर इन्क्रीज जालो which usually increases 6 to 10%. I am giving an increase of 25% and I am decreasing the percentage of Congress and BJP. Teri astana RG cannot win. So which the people in RG also will know this. And when people are giving a call that let's all unitedly defeat, which even RG wants, that BJP should be out. But jadna tujo muddo same aha. But why this separation again? When with big trouble these people have come together, he should have joined them. And he joined Koruk Nagadale Pasun. My best option would have been RG could have given a sannyas for this Lok Sabha. And then assembly, he would have got a big lift. Just imagine tomorrow RG ke seat Jukongna. People will straight away blame them, saying that tumka lagun BJP jikle mandele. Right. So then that ताका ती सिंपती मेळची ना मागीर लायक अ पॉलिटिकल एक्युमेन आमच्या एंटनी डिसिल्वान खूबशे डिटेल्स दिले आनी आमी थँक्यू म्हणटा तुमकां आयज तुमी परत येयले म्हणून आनी ह्या इलेक्शनाक आनी ह्या आमचे गोंयचे परजेक एक क्लियर कट अंडरस्टँडींग दिले आमी कितें करपाचें थँक्यू सो मच एंटनी सो मच थँक्यू सर